गोंयांत शेनवारच्यान शासकीय शिमगोत्सवाक सुरवात जातली आनी 17 मार्च मेरेन वट्ट 15 सुवातींनी शिमगोत्सव मिरवणुकी जातल्यो अशें पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकार हांणी सांगलें. पणजेंत पर्यटन भवनांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मंत्री आजगांवकार हांणी शासकीय शिमगोत्सवाची कार्यावळ जाहीर केली. ह्या वेळार तांच्या वांगडा हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. अंदुवर्साची पयली शासकीय शिमगो मिरवणूक 3 मार्चाक फोंड्या म्हालांत जातली. ते उपरांत हेर सुवातीन ह्यो मिरवणुकी जातल्यो. शिमगोत्सव 2018 खातीर सुमार 1,87,00,000 रुपया खर्च येतलो आनी दर एका आयोजन समितीक खर्चा खातीर पयशे दिल्यात अशें मंत्री आजगांवकार हांणी सांगलें. शिगमो हो काल पासून चालू जाल्लो, म्हाका दिसता महाशयक नमन करून स्टार्ट जाल्लो. 3 तारखेक आमचे फ्लोट स्प्रेड चालू जातात. हे फाटी शिगमो हो एकदम बऱ्या पैकी त्याचे फ्लोट्स आम्ही तयार करपाक पळयतात. पारंपारीक असे आमची संस्कृतीचे दर्शन जावपाक जाय तसे. ह्या प्रमाणे आम्ही शिगमो हेजे परेड तुमकां हे फ्लोट्स जे आहात ताजो परेड जो जातलो तो नंबर 1 गोंया भितर दिस पडटलो. आमकां चड शिगम्या भितर आमची संस्कृती, आमची पारंपारीक जे आमचे हे आसात, पारंपारीक उत्सव जे आसात, ते चडांत चड तेजे दर्शन लोकां मुखार येवपा खातीर आमचो प्रयत्न. तेजे भितर लोकनाच, लोकवाद्य आनी गोंयची कला पळोवपाक तुमकां मेळटली. अंदुचो शिमगो बरे रितीन घडोवन हाडपाचो पर्यटन खात्याचो यत्न आसा आनी ते नदरेन तयारी चल्ल्या अशें मंत्री आजगांवकार हांणी सांगलें. अंदुचे मिरवणुकींत इतिहासीक, सामाजीक आनी पुराणीक चित्ररथांचो आस्पाव आसतलो अशें सांगून मंत्री आजगांवकार हांणी दर एका गोंयकारान हे मिरवणुकींत वांटेकार जावचे असो उलो मारलो. पौराणीक आनी समाजीक फ्लोट्स पळोवपाक तुमकां सगळ्यांक मेळटले. म्हाजें चड लक्ष आहा की हे फ्लोट्स जे आसात आमचे शिगम्याचे किंवा आमचो शिगमो म्हटल्यार आमचो एक उत्सव असतो सारको आमच्या हिंदू धर्मात आनी तो सण म्हटल्या उपरांत आमचे सगळे अख्खे गोंयकारात, अख्खे गोंय जे आसात तेंकां आमी समेश करपाक पळयतात की अख्खो गोंय म्हणटा तें शिगमोमय जावपाक जाय. त्या प्रमाणे हो उत्सव आमचो तसो आसतलो. शासकीय शिमगोत्सवाची सगळी तयारी पुराय जाल्या आनी 10 मार्चाक राजधानी पणजेंत जावपी शिमगोत्सवाच्या सोबितीकरणाचो वावर निमण्या पावण्यार पावला म्हणपाचें मंत्री आजगांवकार हांणी सांगलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार टोनियो डायस, पणजी.